कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सुम्याच्या भुडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस्त जाली. नमान मोरये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळे. आमेन. आपले सुमियाची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं. नमान मोरये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळे. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. नमान मोरये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळे. आमेन. भगवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ए सोम्या, बुडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनुष्यपण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावशें तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मरिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. देवा गेल्या बुडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. ससनाचो विशेव दी तांकां हे सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोवन दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत. आमेन. सतमंता देवाक, सर्वपदवेदार बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे संभवलो, अंकार मोरयेतान जल्मलो, पोन्स पिलाताकाल ताणें कस मरण सोंसलें, ताका कुर्सार जडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर्वपदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसाणें, कुडीचें जिवानपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू। भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता। आमेन। संतोषाचे मिस्तेर। पयलो मिस्तेर मोरयेक भडवो खबर दिता। आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। आमेन। नमान बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू। भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू। भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी। आमेन। नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू। भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी। आमेन। नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू। भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू। भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू। भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू। भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू। भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू। भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू। भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी। आमेन। महिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा। आमेन। ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, एमकोडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, समेस्त आत्म्यांक सरकन तुजी काकूट आदी गरज आसल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय। आमेन। दुसरो मिस्तेर मोरी एलिझाबेथीची भेट करता। आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। आमेन। नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, एमकोडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, समेस्त आत्म्यांक सरकन तुजी काकूट आदी गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. आमेन. तिसरो मिस्तेर बेथलेहेमांत जेजू जल्मता. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, एमकोडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, समेस्त आत्म्यांक सरकन तुजी काकूट आदी गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. आमेन. चवथो मिस्तेर मोरी बाळोक जेजूक तेंपलान भेटयता. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळे. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या खुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळे. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या खुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळे. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, एमकोडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, समेस्त आत्म्यांक सरकन तुजी काकूट आदी गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. आमेन. पांचवो मिस्तेर, सुकुल्लो भुरगो जेजू तेंपलांत मेळटा. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, एमकोंडाच्या तुजी काकुळतीची अधिगज आसल्यांक सर्गार वनपाय. नमा रणये काकुळतीचे माये, नमन आमच्या जिवा, अमृता आनी भरवशा, तुका आमी उलो मारता, आमी परदेशी एवेची बळकां, ह्या दुखाच्या कोणांत आसता आस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचें सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ए दयाळी, ए मोगाळी, ए दुलोबी आंवारी मोरये. आमेन. भगवंती देवाचे मये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. सुम्या काकुळतामची कर. सुम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सुम्या काकुळतामची कर. सुम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळतामची कर. संतेसिमा त्रिंदादी एकास देवा काकुळतामची कर. भगवंती मोरये आमा पासत विनंती कर. भगवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. भगवंती अंकुरीचे अंकुरी आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये आमा पासत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये आमा पासत विनंती कर. काकुळतीचे माये आमा पासत विनंती कर. देव कृपेचे माये आमा पासत विनंती कर. भरवशाचे माये आमा पासत विनंती कर. भोव नितळी माये आमा पासत विनंती कर. भोव निष्कळंती माये आमा पासत विनंती कर. खत नातले माये आमा पासत विनंती कर. आपुट माये आमा पासत विनंती कर. मोगा पात्र माये आमा पासत विनंती कर. विचित्र माये आमा पासत विनंती कर. सुबोधिनी माये आमा पासत विनंती कर. रसनाराचे माये आमा पासत विनंती कर. सोडवंदराचे माये आमा पासत विनंती कर. भोवशणी अंकुरी आमा पासत विनंती कर. मनापात्र अंकुरी आमा पासत विनंती कर. परगटूंक फावो जाल्ले अंकुरी आमा पासत विनंती कर. पदवेदार अंकुरी आमा पासत विनंती कर. दयाळी अंकुरी आमा पासत विनंती कर. विश्वासी अंकुरी आमा पासत विनंती कर. नितीच्या आरस्या आमा पासत विनंती कर. जानवयेच्या सिंहासना आमा पासत विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनंती कर. आत्मीक पलंगणा आमा पासत विनंती कर. मान फावो जाल्ल्या पलंगणा आमा पासत विनंती कर. भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा आमा पासत विनंती कर. गुप्त गुलोबा आमा पासत विनंती कर. दाविदाच्या बुर्जा आमा पासत विनंती कर. दाड्याच्या बुर्जा आमा पासत विनंती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनंती कर. सोल्याच्या आर्का आमा पासत विनंती कर. सर्गींच्या दरवट्या आमा पासत विनंती कर. फंत्यापराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनंती कर. पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनंती कर. पत्क्यांच्या आसऱ्या आमा पासत विनंती कर. थळांतरकरांचे शकाये आमा पासत विनंती कर. दुखेस्तांचे बुजवणे आमा पासत विनंती कर. क्रिस्तावांच्या आधारा आमा पासत विनंती कर. भडव्यांच्या राणये आमा पासत विनंती कर. पात्रियार्कांचे राणये आमा पासत विनंती कर. प्रवादींचे राणये आमा पासत विनंती कर. आपोस्तलांचे राणये आमा पासत विनंती कर. मार्तिरांचे राणये आमा पासत विनंती कर. कॉन्फेसोरांचे राणये आमा पासत विनंती कर. अंकुवारीचे राणये आमा पासत विनंती कर. समेस्त भक्तांचे राणये आमा पासत विनंती कर. सैंबाच्या कथावेन गर्भी संभवले राणये आमा पासत विनंती कर. सर्गी घेतिल्ले राणये आमा पासत विनंती कर. भोव पवित्र रोजारीचे राणये आमा पासत विनंती कर. कुटुंबाचे राणये आमा पासत विनंती कर. समाधानाचे राणये आमा पासत विनंती कर. कार्मेलाचे राणये आमा पासत विनंती कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतेले बोगोस आमकां येसुया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतेले दयेन आयक आमकां येसुम्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले काकुळट आमची कर. तुजे तुजे ससायेकाल ए देवाचे भगवंती माये आमी येता. आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपर्वो करिनाका, पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार. आनंद भरीत आनी सदैवी हांव. भगवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यात आमी पावसाच्या खातीर प्रार्थुया. ए देवा, तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचें इनाम आमकां जोड दवरलां. भगवंत अंकार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळटना तांतू आटापिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयिल्लें आमी जोडीशें कर म्हूण तुजे लागीं परता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. शुभ वार्ता. सामातेवा परमाणे जेसु क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 5 वळ 33 तावन 37 पर्यंत। जेसु आपल्या शिसा लागी म्हणालो, पूर्वजांक सांगलेले तुमी ऐकला, सपूत घालून दिल्ले उतर मोडी नका, आनी सर्वेस्परा मुखार आण घालून बसायलेले फारिक कर। पण हांव तुमका सांगता, सपूत घालसोच न्ही, आकाशाच्या नावान सपूत घाली नकात, कित्याक देवाचे शिंहासन ते। भूमीचान सपूत घाली नकात, कित्याक देवाच्या पायांची मोणाय ती। जेरुसलेमाच्या नावान सपूत घाली नकात, कित्याक वड रायाचे शहर ते। आनी तुझ्या मात्याच्या नावानी सपूत घाली नका, कित्याक एकस एक केस धोवो वा कालो करून तू सकनाय। तुमचे उलोवणे जायजे वय वा नाय, हाचे प्रास सोडीत कितेई असल्यार ते देवसाला ताऊन येता। देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता। मुरीत देने देवाचे मंदिर मनशा भूताचे सुंदर दोन सुल्याचे पलगणात्म्याचे नवाल तुहे सृष्टीचे भंडार भरपूर कृपेचे अंतकरांत आसच्या पातक्यांक तूं नेकीत फांत्याचे माय तुजो उपकार बावडता नांव तुजें संवसार गाजयता मागून धाड माई मागता सर्गीचें बेसांव माय तुजो उपकार बावडता नांव तुजें संवसार गाजयता मागून धाड माई मागता सर्गीचें बेसांव। मुगाळ पुत्रा सवे अंकार मोरी आशीर्वादी आमकां. भगवंत क्रिस्ताचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.